ताचे शुभ वर्तमान हे बागानी तुका ख्रिस्ता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयच्या ह्या मिसाचो सुबीत विशय सोम्याचें जेवण कुडी ओतम्यांक पिकोवणी. मोगाच्या भाव भयणीनो, बागयोन सान फ्रांसीस शावेर आपलो मिशनरी वावर चलयतना जापानाच्या गांवांत तो आसलो आनी थंयसर एका खेडे गांवांत एका विलेजांत तो वावर करतालो. आनी वावर करता आसतना एका दिसा कांयच जेवण ना जावन भुकेन वळवळटालो, वावर करून तोकलोलो आनी लोकूय खूब गरीब आशिल्ल्यान ताका तांचे लागीं कांयच दिवंक घडलें ना. असले घडयेंत एके उस्तुरी सुरशी तो पावलो आनी ती उस्तुरी जाणटी आसली. तिचे लागीं फकत एकूच जेवणाचो बोल आसलो, एकूच जेवणाचो कांसो आसलो आनी तिणें बागयोन सान फ्रांसीस शावेर भुकेन वळवळटालो, तळमळटालो तें पळोवन हो बोल आसलो जेवणाचो तो ताची सुरशी घेवन आयली आनी ताका सांगलें, हें पळय हांवें तुका जेवण हाडलां. आनी असले घडयेन बागयोन सान फ्रांसीस शावेरान त्या जेवणाचेर आशिर्वाद घातलो, बापाक दिनवासलो आनी जेजू लागीं मागलें, हें जेवण आमकां पावुशी फावो कर. आनी ताणें जेवूंक सुरू केलें. एके वाटेच्यान बागयोन सान फ्रांसीस जेवता जाल्यार दुसरे वाटेच्यान ती उस्तुरी तेच बोलांतलें जेवण जेवताली. आनी जेवता जेवता एक अजाप कशें घडलें. तें जेवण जी जेवताली तें काबारूच जायना जालें. तें जेवण जेवता तितलेंच उणें जायना जालें. आनी हें पळोवन दुसरी गरीब भाव भयणां, ल्हान भुरगीं वाडलेलीं बुकेन आसलीं, तिवूय हें बोलांतलें जेवण जेवंक आयलीं आनी तिवूय जेवून दादोस जालीं. तरूय तें बोलांतलें जेवण सोंपलें ना. प्रितीच्या भाव भयणीनो, मिरेकल रायस म्हूण ते बोलाक व जेवणाक लोकांनी नांव दवरलें. आनी थंयसर दुसरी भावार्थी आसली, क्रिस्तांवूच न्हय दुसरी भावार्थी आसली. ही मिलाग्र पळोवन ताणें आपलो भावार्थ जेजूचेर दवरून ताणें जेजूची सेवा करूंक सुरू केली. मोगाच्या भाव भयणीनो, बागयोन सान फ्रांसीस शावेरान हे आपल्या मागण्यांतल्यान, हे करुणेंतल्यान आपली दुसऱ्याची भूक मारली. तेच बरोबर तांकां भावार्थ परगटून उत्मीक जेवण फावो केलें. आयच्या वाचपाचेर आमी नदर घालुया. पयलें आनी शुभ वर्तमान दोनूय वाचपां एक लिंक कसो आसा, एक कशी आसात. आमी जरी तर आमच्या जिविताचेर नदर मारल्यार आमी जायते पावटी पिकनिकेक वेता तेन्ना 3 वस्तू आमच्या जिवितांत आमी तयार करता. पयले सुवातेर आमी खंयच्या जाग्यार वेतलीं, दुसरे सुवातेर आमी कोणा बरोबर वेतलीं आनी तिसरे सुवातेर आमी पिकनिकेक कसलें जेवण रांदतलीं. असलीच खबर आयच्या वाचपांत मेळटा. पयले वाचपांत आमकां इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. तातूंत सुरवेसपूर देव इसायास प्रवादा वेल्यान सांगता की तुमी सगळीं एकठांय येयात. तुमकां सर्वेस्परा देवान एक व्हड जेवण केलां. सांबार बांबार घालून बरो सोरो धरून तुमकां व्हड जेवण तयार केलां. ते खातीर तुमी ह्या जेवणाक येयात. आनी कोण त्या जेवणाक आसलीं? जी भाव भयणां दुख्खी आसलीं, जी भाव भयणां तांकां समाजांत मान नासलो, पिडेंत आसलीं, कश्टवतालीं, ही सगळीं भाव भयणां हे जेवणाक वांटो करूंक सुरवेसपूर देव तांकां उलो करता. जाल्यार हेच्या शुभ वर्तमानांत जेजू एका दोंगरार वता आनी थंयसर जेजू फाटल्यान जायतो लोक धांवून वेता आनी धांवून वचून आपले पिडेर घातलो बरो जाता. कुड्डी आसलीं तांकां नदर येता, तोटी आसलीं चलूंक लागतात आनी भाशेन जायतीं बरेपणां त्या लोकांक थंयसर मेळटा. आनी शेकी हे लोकांक पळोवन जेजूक चुरचुरें दिसता. कित्याक 3 दीस जाले बुकेन वळवळटालीं. आपलें उतर आयकूंक, आपल्या बरोबर रावंक ती आयल्यात. त्या खातीर जेजू त्या लोकांक जेवण फावो करता. प्रितीच्या भाव भयणीनो, आयज आमच्या जिविताचेर आमी नदर घालुया. कोश्टा विणे खंय फळ मेळना आनी फळ ना जाल्यार पोट बरो ना आनी आमचें पोट बरो ना जाल्यार आमी ह्या संवसारांत जिवूंक पावची ना. त्या खातीर मोगाच्या भाव भयणीनो, आयज आमी हे मिसांत मागता तेन्ना 2 मेजां आमकां हांगासर दिसतात. पयले सुवातेर देवाचे उतराचें मेज. हांगासान कितें उतर आमकां परगट जाता तें आमच्या जिवितांत आमी घेवन
आमी धादोसकाय अणभवता आनी आमच्या जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक तें पुरगोडटा जाल्यार दुसरें मेज जेजूच्या क्रिस्त बलिदानाचें मेज तातूंत जें आमकां जेजूची कूड आनी रगत शिवूंक मेळटा तें शिवून आमी धादोशी जाता आनी दुसरे भाव भयणांक जो जेजू आमी शिवला तो आमी वाडटा मोगाच्या भाव भयणीनो एक वस्त आमच्या जिवितांत आमी दिसपोट्टी करूंक जाय जरी तर आमी जिविना जाल्यार आमच्या पोटाक भूक लागता त्या खातीर 2-3 फावटी तरी आमी दिसाक जेवण आमची कुडीक शिवता आयज मोगाच्या भाव भयणीनो जेजूची कूड आमी दिसपोट्टी शिवूंक दर मिसाच्या बलिदानांत दिसपोट्टी आमी वांटो घेवया आनी जेन्ना आमी मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेता खूद जेजू आमच्या काळजांत शिवतल्या आनी आमचो दीस बरो जावंक पावतलो पिडींतली आमी बरी जावंक पावतली दूख कोश संकोश आमच्या जिवितांत आयल्यात ते जेजू सगळे पयस करतलो आनी दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणीनो एक एडवर्टिजमेंट आसा हांगासर आमकां मावंटन ड्यू दिसता रितीक रोशन 2 गोट मारून हे दोंगराचेर सावन दुसऱ्या दोंगराचेर उडी मारता आनी सांगता डर क्या की जीत हे प्रितीचे भाव भयणीनो एका मनशान असलें करूंक शकता जाल्यार आमी क्रिस्तांवां कित्याक म्हणूंक शकना डर क्या की जेजू हे आमी मनांत धरुया आनी दर दिसाक जेजू जो आमी शिवला ताका एडवर्टायज करुया कित्याक बागेवन सांव फ्रांसीस शावेरान होच कुरीस घेवन 400 वर्सां आदीं जेजूक एडवर्टायज केल्लो बावाट पुरगोटलेलो तोच एडवर्टिजमेंट आयज आमकां बऱ्या पडलो कित्याक ताणें बावाट पुरगोटलेलो तो आयज आमी बावाट जियेता आनी तोच बावाट दुसऱ्यांक पुरगोडटा तुरे मिसांत आमी वांटो घेतना दिसपोट्टी मिसाचे बलिदानांत आमी वांटो घेवंक जेजूची कृपा आमकां मागुया आनी दुसरे सुवातेर जो जेजू आमचे जिवितांत आमी शिवता आमी अणभवता देवाचें उतर आमी घेता तेंच उतर आमचे जिवितांतल्यान दुसऱ्यांक पाळूंक जेजू आमी सुबे माजार दुसऱ्यांक पुरगोटूंक जेजूची कृपा आनी बोळ हे मिसांत आमकां मागुया